सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता। हांव क्रिस्टोफर डायस गांवान वेली कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज कम्युनिटी रेडिओ साऊथ हॅम्पटन UK तुमच्या मुखार दवरता एक कविताचें नांव जावन आसा मोगाचें सुकणें। सुरू करता म्हजी कविता मोगाचें सुकणें। सोबीत सुंदर तूं आसलें म्हज्या मोगाचें सुकणें। सदांच कुशाल जातलो पळोवन सोबीत सुंदर रुपणें। काळीज म्हजें कुशाल जातलें आयकतच खोशयेचें रडणें। स्वप्नांत पासून चिंतूंक ना उक्तें करून वचत म्हूण काळजाचें दांपणें। काळीज म्हजें दुखी करून सोडून तूं गेलें। दुखेस काळजां घेवन सगलें रान तुका हांवें साडलें। दुखांनी भरलोले दोळे झाडां नदर मारून थकतले। तूं दिसना तें पळोवन काळजांतले म्हजे आवंडे काळजांतूच भितर उरले। चिंतनाच्या सुमदिरांत बुचकळटाना हांवचीच तुजेर नदर पडली। पळयसर तुका संवसारांत जियोवपाची आस आसली ती काळजांतूच सुकली। म्हज्या दुखेस काळजाक हांवें शिणोन विचारलें खंयसर चूक जाली। तुज्या मोगाक लागोन हांवें म्हजें जीण भावयली। आयज तूं म्हाका विसरोन दुसऱ्याच्या पिंजरांत हालता आनी दोलता। म्हजें पिंजरें सोडून दुसऱ्याच्या पिंजऱ्यान जेवणां जेवता। कोण नासलेल्या पिंजऱ्यान पळयोवन तुका हांव घुवळयतां। काळजाक मोग आनी उरोंक ना मोगाची काणी सोंपयता। देव बरें करूं। कोंकणी उलय लंडन फुलय।